थिंगा पळय ते एक उणो कलेक्ट करून दोग जाण ती पळय जीव तेंचो गेलोलो आमच्या दोंगरेरूच मांदरूच आनी तेंकां कितें मेवलां कॉम्पेन्सेशन बा कितें मेवलां? हय उनोट मेळून जेन्ना मारिया जेंचो जो चलो आसा तेका आल्फ्रेड दोगांय पिड्ड्यार जाल्ली तेंकां ऑलरेडी ऑलमोस्ट 9 लॅक्साचें कॉम्पेन्सेशन ऑलरेडी ट्रान्सफर जाल्लें आसा आनी 1 लाख जो सीएम रिलीफ फंडाचे थ्रू तेंकां येवपाचो आसा हितून 9 लॅक्स म्हटल्यार 4 लॅक्स जे आसा ते हेजे डेथ कॉम्पेन्सेशन आसा आनी 1 लॅक जो आसा तो डिजास्टर एज अ कॉम्पेन्सेशन गावल्लो आसा आनी एकूच चॅक उरला तेंचो तो चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड हो रिलीफ फंडाचो आजून पर्यंत तेंकां येवंक ना आमी ऑलरेडी चीफ मिनिस्टराक उलयल्लो आसा ऑलरेडी हांवेनूय नोट मूव केल्लो आसा सो सीएमान सांगलां की बेगीनच्या बेगीन आपूण तो क्लियर करतलो म्हणून सो आमी वाट पळयता की सीएमाच्या थ्रू केन्ना तो रिलीफ फंडाचो येतलो म्हणून. तुवें एक सांगलेलें जाणा तूं की PWD सीएमान सांगलां की PWD तेंकां बांदून दितले म्हणून घर पण हांवें आयकलां ते प्रमाणे की तें तरी सद्याक ना म्हणून तेजे बाबतींत कितें पळय कशें आसा आमी रिक्वेस्ट सीएमा कडेन केल्ली की PWDच्या थ्रू तेंकां एंटायर हावस जे आसा ते बांदून दिवचे म्हणून मात आजून पर्यंत सीएमान तेजो हें आसा म्हटल्यार पॉझिटिवली आपूण बांदून दितलो म्हणून अशें हें सांगलेलें ना पण इनडायरेक्टली म्हटल्यार चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडाच्या थ्रू तेणें आपूण हेल्प करूंक शकता आनी तेंकां सांगलेलें की मातशी वाडोवनूय हेल्प करा म्हणून कित्याक समज तेंकां घर बांदतना तुमकां खबर आसा खर्च कितलो लागता ते आनी खूब पयशे लागता म्हणून सो आजून पर्यंत तेंच्यांनी म्हाका सांगला त्या प्रमाणे ऑलमोस्ट 1 लॅकाचो तो हेल्प करतले म्हणून सांगला अपार्ट फ्रॉम दॅट PWDचे थ्रू कितें करतले ते आजून पर्यंत फायनलायज काय करूं ना कित्याक डॉक्युमेंटेशन कित्याक हांवें लेटर केल्लें आसा हांवें लेटर केलां की तेंचें घर आसा ते रिकन्स्ट्रक्ट करून दिवचें म्हणून पण आजून पर्यंत त्या लेटराचेर तेंचो फीडबॅक आजून सीएमाचो फीडबॅक आजून रिप्लाय कांय येवना सो हांवूय एश्युरन्स दिवपाक शकना की बाबा सो PWDचे थ्रू ते बांदतले कित्याक हो जो एश्युरन्स आसा तो PWD मिनिस्टरान दिवपाक जाय की आमी ते करून घेतले म्हणून.